जेजू क्रिस्त तेही म्हज्या मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, थोड्या वर्सां आदीं मैसूरू ಕೊಳ್ಳेगाल एका गांवांत गेल्लो. थंयसर लागशिल्ल्या एका हळ्ळेंत म्हजो सैरो ह्या जाका आशिल्लो. त्या हळ्ळेंत ताच्या घरा वचून त्या इगर्जेन थोडे दीस रावोंक हांव गेल्लों, सुमार एप्रील मेयांत. आनी त्या हळ्ळेक रिगताना व्हडलो एक बोर्ड हांवें पळयलो आनी अशें बरयल्लें, ಬಂಧು ಮಿತ್ರರೇ, ನಮ್ಮ ಹಳ್ಳಿಗೆ ಬರಬೇಡಿ. ಈ ಏಪ್ರಿಲ್ ಮೇ ತಿಂಗಳಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಊರಿನಲ್ಲಿ, ನಮ್ಮ हळ्ळीಯಲ್ಲಿ ನೀರಿಲ್ಲ. मोगाच्या इश्टमंत्रानो, आमच्या हळ्ळेक तुम्ही एप्रील मेयांत येनाकात. आमच्या गांवांत उदक ना. ही तांचो हो बोर्ड प्रतिभटनगी या जागवणगी म्हूण कळ्ळें ना. त्या हळ्ळे मदें ही गरज आसली. ह्या जागाचें घर आसलें थंय पावलो आनी निजाकी त्या गांवांत दुकोळ आशिल्लो, उदक नातिल्लें. सरकारान पायपा मुखांत्र उदक सरबराय करची थंयसर मांडावळ नातिल्ली. ह्या जाग तो पयशिल्ल्या एका हळ्ळेंत तावन उदक हाडटालो गाडयेर आनी ताची उदकाची टांक भरतालो. वो लोक सुमार 5 मैलां पयस एका व्हाळच्या व्हाळा लागीं एक बांय आशिल्ली. सदांय सांजे सकाळीं त्या बांय लागीं वचून तांच्या गाडयार, तांच्या वाहनाचेर मडक्यांनी कळसुल्यांनी उदक हाडटाले आनी तांच्या गरजांक ते उपयोग करताले. ह्या कश्टांच्या दिसांनी म्हाका चड दीस रावूंक जालें ना. 1-2 दीस रावल्या उपरांत फाटीं आयलो. मोगाच्या मनशाक उदक भोव गरजेचें आनी मुखेल जावन ह्या किमशिल्ल्या दिसांनी आमकां पियोवंक, रांदूंक, गोरवां मनजातीक, आमचे मस्तायकी उमळूंक, आमच्या रुखा झाडांक उदक जाय पुरतें गरज आसा. उदक ना जाल्यार हांगा सुकी दाड येता, रुखा झाडां मरतात आनी मनजाती मनीस वळवळटात. खंयसर उदक आसा तो उदक, तो गांव देवाच्या आशिर्वादाचो म्हणयेत. खंयसर उदक ना तो गांव देवाच्या शिरपासय म्हणयेत. आदी म्हाका पवित्र ह्या भोव पुरातन तांच्यो देव मंदिरां, देव तेंपलां, देवळां न्हंयच्या देगेर बांदलीं आसात. आजुनी आमी पळयता. त्या देवळां भितर वेता आसतना मनशां नितळ जावन भितर मागणें करूंक, आराधन करूंक, पुजा करूंक वेची नियम आजुनूय ते पाळटात. कितें जावं उदक भोव गरजेचें. ताचो बरो उपेग आमी करूंक जाय आनी तें उदक आमकां जिवीत दिता. आमच्या कुडींत उदकाची ती थान सदांच आसा. ह्या आयच्या वाचपांनी 3 रितीची थान आमी पळयता. पयलें जावन आसा इस्रायल लोकांची थान. तांबड्या दर्यांतल्यान उतरोवन त्या इस्रायल लोक अरण्यांत पावले वेळार तांकां थान लागली. देवाक तो लोक पुरपुरोवंक लागलो. तांची थान केवल उदकाची मात न्हय, तांची थान दुबावाची जावन आसली. देव आसा की ना म्हणलें तांणी सवाल केलें. एका रितीन देवाचे तांकां राग आयलो, दुबाव आयलो, देवाक विरोध कंप्लेन केलें. पूण देव दयाळ, ताचे थंय आपली बिरमोद दाखयता. मैजे मुखांत्र मास्सा आनी मारिबा म्हणल्या त्या गांवांचेर उदक तो दिता. आनी अशें तो मास्सा आनी मेरिबा गांव उदकान भरतात. पात्राक आपल्या बेतकाटेन तो मारता मैजे आनी त्या लोकांक उदक मेळटा, लोकांची थान भागता. देव तांची थान, उदकाची थान मात न्हय, तांच्या जिविताची थान भागयता. म्हळ्यार देव तांचो मोग करता म्हणली ती थान तांकां समजता, कळटा आनी देवा थंय ते दयाळ जाता, देवा थंय ते संतोश बरी जातात. हेच्या बांदिलांत आमी पळयता सामार्याची स्त्री जेजू लागीं येता. जेजू त्या स्त्रियेक वळखता. ती कोण म्हूण जाणा आसलो, खंयच्या कास्ताची, खंयच्या वर्गाची म्हूण तो जाणा आसलो. आनी त्या स्त्रिये लागीं जेजू म्हणटा, म्हाका इल्लें उदक दी. आनी ती स्त्री जेजू उदक दिवंक इन्कार करतना जेजूस म्हणटा, हांवच जिविताची झर तुका दितां. आनी जेजू आपूण जिविताची झर म्हणलें त्या स्त्रियेक कळीत करता. किर्तनान आमी आयकल्ल्या प्रमाणें
कशें एक मेरू वाळट्या झरीक तान येता तशें देवा हांव तुका तान येता ह्या भाशेन त्या स्त्रियेक जिविताची जर तो दिता आनी तिची तान जावन आसली केवल उदकाची न्हय, तिची तान जावन आसली तिच्या पातकां खातीर बोगसण्याची, हेरांचो मोग आशेवची, हेरांचो मान हेरांतावन मान गौरव आशेवची आनी ही सगळी तान जेजू बागयता मात न्ही, जिविताची जर जावन तिका कुरपा दिता, तिची पातकां बक्षिता आनी अशें त्या लोकां मदें जेजू रावन तांच्या गरजांक तो पावता, आदार दिता, तांची आत्मीक तान जेजू बागयता. आनी तिसरी तान जावन आसा जेजूची. कुर्सारून कळटा आसतना जेजू म्हणटा म्हाका तान लागता, आंबट वायन ताका पिवूंक दिता, सिरक्यान तो भरशिल्लो, तो जेजू सांगता मात्र. बट जेजूची तान कुडीची न्हय आसली. जरबांत मारून ताका कुर्सार मारलेल्या वेळार ताच्या कुडींत सगळें रगत तें भायर सरिल्लें त्या मारांच्या गाया मुखांत. तरी पूण ताणें मागिल्लें उदका खातीर न्हय, ताच्या कुडीच्या ताने खातीर न्हय, बगार मनशा कुळाची तान ताका आसली. मनशा कुळाचो मोग तो दिता, मनशा कुळाक बोगसण तो दिता आनी अशें जेजू जिविताची जर जावन तांची तान तो बागयता. मगाळ भाव भयणीनो, आमी ह्या संवसारांत जियेतना विविध तानो आमकां आसात, विविध रितीन आमी तान येता. केवल आमकां कुडीची भूक आनी तान मात न्हय, आमची तान भूक जावन आसा. हेरां तान आमी मोग आशेवची, हेरांची आमकां मान दिजे म्हणल्यार आशेवची, हेरां मुखार आमी व्हडलें जायचें म्हणल्यार आशेवची. आमकां तान जायची आमी देवाक लालेवची, आमच्या गरजां खातीर न्हय, बगार देवाची ससाई आमच्या गरजां खातीर आमी मागची. थोड्या वर्सां आदीं हांव दार्जिलिंग म्हणल्यार गांवां गेल्लो. दार्जिलिंग भारताच्या उत्तराक आसा. तो जागो व्हडल्या व्हडल्या पर्वतांनी तो भरिल्लो. ह्या पर्वताच्या वयर घरां आसा, तो लोक थंयसर तांची कृशी करता आनी तांच्या त्या पर्वतांत देंवोन येवंक आसा. सुमार 7-8 वरांची वाट तांणी देंवोन येवंक आसा आनी सोडून येवंक आसा. त्या हळड्यांनी तांचे थोड्यो आंगडी आसा, थंय जाय पुरतें कितें मेळटा तें मोला घेवन तांणी फाटीं वचोंक आसा. एका हळडेंत आसल्या इगर्जेंत हांव रावुल्लो आनी आयताराचो दीस तो. एक पंगड पयशिल्ल्या एका पर्वतांतावन आयिल्लो आनी तांणी तो याजाक म्हणालो की हो लोक सुमार 30 मैलां पयस तावन हांगासर मिसाक येता. तांणी शेनवारा दीस सुमार दनपारांचें जेवण जाल्या उपरांत भायर सरचें सकाळीं सांगाता. त्या पर्वताच्या तकले थावन सांजेर त्या हळडेक पावतात. हळडेन राती रमचें, तांणी कितें रांदवे हाडल्या तें रांदून जेवचें, परत तांणी तांचें पैण सुरू करचें आनी सकाळीं 9 वरांचेर पावतात. कापी च्या जाल्या उपरांत 10 वरांचेर मीस जाल्या उपरांत आनी कितें तांदूळ हाडला, रांदवे आसा ती सगळी परतून रांदची. दनपारांचें जेवण जावन परत्यान तांच्या हळडेच्या वाटेक ती वेतात. हांवें तांचे लागीं विचारलें, वर्सान कितले बडी येतात? 1-2 पोटी येतात गी? ना म्हणलो तो पाद्र्याक, अरे एक आयतार येतात. आमकां तांची भास उलोवंक कळोवंक ना, पूण तांणी सांगल्या प्रमाणे आमकां बगलें ह्या लोकांक देवाच्या मोगाची तान आशिल्ली, देवाच्या कुरपेची तान लागिल्ली आनी देखून कितले पयस जावन त्या मिसा बलिदानाक तो लोक हजार जातलो. आमी थोडे पोटी घर लागीं आसल्यार आमी मिसाक येवंक खूब गताव. आयताराचें मीस कितलें मोटवें म्हणल्यार आमी विचारचें आसा. थोडे पोटी खंयसर आमच्या शारांनी खंयसर मोटवें मीस आसा, बेगीन जाता थंयसर इगर्जे वेचें आयताराचें. एक पोटी बुट्टी तेसिल्ले बरी. आमची ती थान आमची जिविताची थान बागयना. आमकां निजाकी सोम्याच्या मोगाची तान गरज आसा. देखून आमी भेटोवचें आयताराचें बलिदान देवाक मानवोवच्या बरी भेटोवंक जाय. तो देव आमकां बेसांव दिता मात न्ही, आमच्या कुडीची आमच्या आत्म्याची तान बागयता मात न्ही, आमचें जिवीत सुफळ करता, आमच्या जिविताक तो अर्थ दिता. सोम्याच्या बलिदानांत वांटो घेता आसतना, देवाच्या उतराद्वारी सोम्याक आमच्या काळजान घेता आसतना
आपोस्तलांची उतरां आमच्या मोतीक येता. सोम्या कोणा लागीं आमी वचों? तुजे लागीं आसात उतरां जिविताचीं. सोम्याच्या उतरांनी आमी जियेवया. सोम्याचे मास रगत आमचें खाण जावन आमी घेवया आनी अशें आमची थान भोगोवया. कित्याक जेजू खरच जिविताची जर आमकां तो थान बागयता, आमच्या जिविताक अर्थ दिता आनी सांगातास आमकां कृपा दिता. ह्या रितीन जियोंक सोम्या सादार आनी कृपा ह्या मिसा वेळार मागया. आमेन.